जमल्याव सोम्या मंदिरान तुजो अर्गा देवंक सरूपकारांक तुजा गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता दीन पौली आस तुका हरसिता दया माया तुझी नियाळता पातकीची नी बोगस म्हण मागता आधार करपा बेसांव आशेता जमल्या सोम्या मंदिरान तुज्या अर्गां दिवंक सर उपकारांक तुज्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटोन तुका वंदिता आयचें एम एस आचें बलिदान अर्गां जावन दितात गेल बार्न्स ब्रह्मावर फिलिप डिकोस्ता बसरूर रोहन डिकोस्ता बसरूर सुनीता सैमन फेर्नांडीस कल्याणपुर ऑस्टिन अवानी फेर्नांडीस कल्याणपुर फ्लाविया रेबेल्लो गुज्जाडी प्रदीप डिकोस्टा बसरूर आविन बरेटो सटवाडी प्रदीप वाज कुंदापुर प्रकाश अने बिंदु डिसोजा त्रासी विल्फ्रेड डिसोजा अने कुटाम फजीर मार्सल सराबो वसनगर एलन डिसोजा कोळलगिरी रूपा मीरा डिसोजा बेळवे वॉल्टर अने जेसिंता कुंदापुर ఐవన్ అనే రేష్మ తల్లూరు అల్ఫోన్సో సువారెస్ అనే కుటుంబం పడుకోను విజయ్ ఆశ వియోన్నా సువారెస్ పడుకోనే ప్రవీణ్ అనే సునీత కౌరాడి ప్రియోన్ అనే స్వీజల్ కౌరాడి సంతోష్ అనే మరియా సల్డానా బ్రహ్మవర్ సింతియా డికోస్తా ముంబై తశన్స్ అంచై రాధ్యాంపసోతు मिसाच्या बलिदान वेळार आमी मागता विजा क्लियरन्स जावचे खातीर ग्लेन बरेटो तल्लूरू वेवहारांत यशस्वी मेळचे खातीर अमृत कबळे विशेष त्या सवां खातीर संतोष पायस कुंदापूर उदया बरेटो हाच्या त्या सवां पसोतू कुंदापूर तशेंच एकल्याच्या वैयक्तीक तसावं पसोत जीवन म्हळ्याच्या कुंदापूर तशेंच फावस्तीन जोसेफ पायस हाच्या आत्म्या खातीर मिसिता संतोष पायस कुंदापूर जोसेफीन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मिसिता विल्फ्रेड सोजानी कुटुंब फजीर झेवियर लोबोच्या आत्म्या खातीर मिसिता अनसिला लोबो कुंदापूर मेलविन डिसोजा आध्यात्म्या पसत मिस्तिता रूपा मीरा डिसोजा बेळवे कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सान्या पसत मिस्तिता रूपा मीरा डिसोजा बेळवे कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सान्या पसत मिस्तिता वॉल्टर आनी जसिंता कुंदापूर उबी रव्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू मोगाळ भावन आणि बहिणींनो सोमी जेजू ख्रिस्त आमकां लागीं सरता तें ना सोडवणू आमकां लागीं सरता आनी सोम्या जेजू क्रिस्तान दाखयलेले ते वाटेन आमी सोमकोंक सुरू करता तेदना ते सोडवणेंत आमी वांटेली जाता आयचे सुवार्थेंत हे जाके वातें घडता जेजू जाकेवाच्या घरा येता सोडवणू जाकेवाच्या घरा पावता
आणि झक येऊ की ते म्हणता हांव देवाच्या वाटेन चलता अशें तो म्हणता आणि देवाच्या वाटेन चलूंक सुरू करता आणि सोडवणेंत तो वांटेली जाता. जे झकेवा थंय घडलें ते आमचे थंय घडचे खातीर जेजू ह्या येवकरिस्तांत आमकां लागीं सरता. आमी ताणें दाखयलेले वाटेन चलूंक आनी ताचे सोडवणेंत आमी वांटो घेवंक देव आमकां सक्टांक हर एकल्याक फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. सांगता सांत आंतोनीचो आदार सोदून आयिल्ल्या हर एका सांत आंतोनीच्या भक्तिकांची मागणी तांच्यो गरजो तांची तेसवां तांची इरादे सोम्या समोर दवरून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार सोम्याचो भरपूर आदार तांकां मेळचे खातीरय आमी प्रार्थन करया. हे पवित्र तींत मोगाळ भवन आनी भयणीनो फावो ते पर्यंत आमी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सांगत आमी म्हणया हांव पातके सर्पवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव ओड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच अहंकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमचे पातकां बुकसून आमकां सासनांच्या जिवितांक पावो. सोमिया काकुळत कर सोमिया काकुळत कर क्रिस्ता काकुळत कर क्रिस्ता काकुळत कर सोमिया काकुळत कर सोमिया काकुळत कर महिमा देवा वन सर्गे आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारे सर्वेस पोरा देवा सर्गेच्या राया सर्पोद्वेदार देवा पापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तर वैभवा पासो आम्ही तुका वाकणता सुमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकुळत कर तू बापाच्या उजव्याक बसला आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगते देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन.
प्रार्थुया सर्वेस्पर ससना छ देवा तुवे पदवा छ भगवंत अंतोनी कर्या बवर्त सौशार प्रसंगदार आणि गरजे आकांतांत असलेल्या सोतीर आसरो करून दिलो ही तासो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करून आम्ही शिकू आणि सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळू आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुझे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवड सुलयता ससनाच्या ससना मक्काबेवाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वासा एलेयाजार मुख्य शास्त्र्या मदलो एकलो तो उत्तर प्रायेसो आणि पळोवंक मानेस्त दिसतालो दुकराचे मांस खावंक ताणें आपले तोंड उक्ते करूंक जाय म्हूण ताका बलात्कार करतले पूण ताणें कळंकीत जिणये बदला गौरवाचे मरण विंचले आणि दुकराचे मांस तोंडांतले थुंकून तो अपकुशेन दगदवणेच्या हत्यार लागी गेलो जशे आपल्या जीवासो मोग विसरून खावंक आडवरलेले खाण तिरस्कार करूंक धैर असलेल्या मनशांनी करूंक जाय तशे एलेयाजारान केले आडवरलेल्या भोजनाची रीत सलयतेल्या मनशांनी आपणाक आदी थावन ताची वळख आसली देखून ताका खुशीक आपोवन व्हेलो आनी ताणें कायद्यानुसार खावूं येत आसलें ताणेंच तयार केल्लें मांस हाडूंक आनी रायाच्या आदेशा प्रमाणे खावंक जाय तें बलियेचें मांस तो खाताशें नटन करूंक ताका गुठान सलाह दिली हे परी तो मरणाची शिक्षा सुकोवंक सोदतलो आनी ताचे आदले इश्टगतीक लागून ताका ते दयाळेन चलयतले म्हूण ताका बरवसो दिलो पूण ताणें आपल्या वर्सांक आपले उत्तर प्रायेचे मर्यादेक आपल्या पिक्या केसांक फावो त्या मानाक आनी भुरग्यापणांतावन जियेल्ले ते निर्दोश जिणयेक योग्य जाल्लो तो निश्चय उत्तम रितीन केलो अशें आपूण विशेश करून देवान दिल्ल्या कायद्यांक विश्वासी रावतलो म्हूण ताणें परगट सांगलें आपणाक तुर्तान मेल्ल्यांच्या निवासाक धाडूंक ताणें तांकां सांगलें आनी तो उद्गारलो नटन म्हजे प्रायेक सहज जाल्लें न्हय 90 वर्सां प्रायसो एलेयाजर विदेशाच्या रिती रिवाजा फाटल्यान गेला म्हूण जायते तरणाटे सांगतले म्हजे जिणयेंत एके मोटवे अवदे पासत हांव फसयन जाल्यार ताणी वांकडी वाट धरूंक हांव कारण जातलो आनी म्हजे उत्तर प्रायेचेर लज आनी कळंक हाडतलो हांव थोडो काळ पर्यंत मनशाच्या हातांतली शिक्षा सुकयन जाल्यारय हांव सर पदवेदाराच्या हातांतलो जावं जिवंत उरूं जावं मरूं सुटोंक केदीन सकसो ना देखून हांव आतां धैरान म्हजो जीव अर्पीत करतलो आनी हांव म्हजे उत्तर प्रायेचो गौरव राखतलो मानपात्र आनी पवित्र कायद्या पासत खुशेन आनी उदार मनोभावान कशें मरोंक साध्य आसा म्हूण तरणाट्यांक एक बरी देख दितलो अशें सांगून तो सीदा दगदोणेच्या हाताऱ्या लागीं गेलो थोड्या वेळा आदीं ताका दयाळाय दाखयल्ले मनीस आतां ताका दुस्मानकाय दाखोवंक लागले कित्याक ताणें सांगल्लें तें तांकां पिशेंपण म्हूण दिसलें मारा वरवीं तो मोर्चार आसतना ताणें सुस्कारून म्हणलें मरणांतलो वांसूंक म्हज्यान जाते तरी हांव म्हजे कुडींत जेरबांदाच्या माराची दूख सोंसता मात्र न्हय सर्वेस्परा थंय म्हाका आसा ते भक्तीक लागून म्हज्या आत्म्यांत हांव ती संतोशान सोंसतां
मुण तस्सु सर्वेस पोर अपले पवित्र जन वायेन जना हे परी तो मेलो अनि तचा मरनांत तने तरनाट्यांग मात नहीं बगार सगळ्या राष्ट्राक साहसाची अनि दैराची देख दिली। देवाचे उत्तर हे देवाचे सोमी माका सांभाळता सोमी माका सांभाळता सर्वेस्परा हा कितले जण मुझे दुस्मान जाल्यात मुझे विरोध उप्रार्तले सड़ता सात हका देवासो आधार बिल्कुल मेल सोना अशे म्हणून कितलो लोक मुझे विशी उलयता सोमी माका सांभाळता तरी पूण सर्वेस्परा तुंच मुझे बचावेचे डाल तुंच मुझी वडवीक आनी मुझो मान उकलून धरपी वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारताना आपल्या पवित्र दोंगरार थावन तूं म्हाका जाप दिता सोमी म्हाका सांबाळता हांव आड पडता सुस्त न्हिदता आनी उठता कित्याक म्हाका सांबाळता तो सोमीच म्हजे भोंवती वेडो घालनासल्या हजारो दुस्मनांक सयत हांव भियेना उठ सर्वेस्परा निवार म्हाका म्हज्या देवा सोमी म्हाका सांबाळता सोमी म्हाका सांबाळता हालेलुया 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 देवान आमचो मोग केलो आमच्या पातकांचे फारीकपण जावचे खातीर ताणें आपल्या पुताक धाडलो हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्याई सोवे आसो लुका परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका ये सोम्या जेजू येरिकोक भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो थंय झक्केव नांवांचो एकलो सुखागारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जम्या मुखार धांवन वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिस्त वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें झकेवा वेगीन सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय झकेव सरारां देवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो पूण झकेव सकटां हुजेर उबो रावन म्हणालो पळय सोम्या म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बल्यांक वांटा आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार चार वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दितां जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या कित्याक होय आब्रहामाचो पूत
निजाजकी मनशापत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त ते म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणीनो आयचे सुवार्थेंत जग्केवाची आनी जेजूची भेट आमकां विवरयल्ली आसा. ही भेट खंयसर जाता आनी ही भेट कोणा मोदें जाता असो विवरी आमकां पवित्र पुस्तक आयची सुवार्ता आमचे समोर दवरता. ही भेट कोणा सांगता जाता गे म्हळ्यार जग्केवा सांगता आनी जेजू सांगता जाता. ही भेट जेजूची आनी जग्केवाची आनी ही भेट एका सुंकागारा मदे आनी एका देवाच्या मनशा मदे देवाच्या पुता मदे जाता. आनी ही भेट खंयसर जाता आमकां हांगासर सांगलेलें आसा येरिकोंत जाता. येरिको खंयसर आसा गे म्हळ्यार ती एक झुदाच्या त्या बॉर्डरार आसा. येरिको थंयसर आसा आनी बॉर्डर म्हणटा आसतना आमी पळयतां तो जावन आसा एक जागो सुंकू वा सुलकोरचो जागो. बॉर्डरार कोण बायली मनशां ह्या भितरल्या गांवांक प्रवेश जातात गे तांचे तावन सुंक तीं वसूल करतात आनी खंयचीय वस्तू दुसऱ्या गांवांत जावन ह्या गांवांक भितर हाडटा आसतना त्या वस्तूंचे सुंकी थंयसर वसूल करतात आनी हें सुंक वसूल करची जबाबदारी कोणाची आसली जग्केवाची आसली. आनी त्या देखून हो जग्केव कोण जावन आसलो गे म्हळ्यार केवल एक सादारण सुंकागार न्हय बदलाक एक वर्तो सुंकागार. आमी कंपनी विशांत पळयल्यार कंपनींत जायते हुद्दे आसात न्ही सकयले हुद्दे उंचले हुद्दे टॉप मॅनेजमेंट आसा आनी आमी म्हणयेत जग्केव एका रितीन टॉप मॅनेजमेंटांत आसा चीफ मॅनेजर म्हणयेत तसल्या त्या हुद्द्यांत तो आसा. आनी तो एक दुडवादीक मनीस ग्रेस्त मनीस आनी आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत सुंक वसूल करचे आनी दुडवादीक मनीस ते सडाव जावन पातकी म्हणून सांगलेलें आसा. कित्या खातीर तांकां पातकी म्हणून वो लायलेलें आसा सुंक वसूल करता आसतना ते स्वभावीक जावन चड सुंक वसूल करनासले आनी चड सुंक वसूल करचें म्हळ्यार पेल्या तावन लुटचें पेल्याचें सोरचें पेल्याचें काडचें आनी सोरचें म्हणटा आसतना ते खंयच्या उपादेसाक विरोध वेता पांचव्या उपादेसाक सोरी नाका म्हळ्यार त्या उपादेसाक विरोध वेता. आनी त्या देखून सुंक वसूल करचे मनीस देवाच्या उपादेसाक विरोध वेचे मनीस जावन आसले
आनी त्या देखून तांकां पत्की म्हणून वॉल आयिल्लें. आनी सांगता ग्रेस्त मनीस सडाव जावन ते दुबळ्यांचो तिरस्कार करनासले, दुबळ्यांक पयस दवरतले, दुबळ्यांचो मोग तांकां नातलो. आनी जाकोबी असलो एक मनीस जावन आसलो. आनी तो आयकता कितें म्हळ्यार जेजू तेणेचेर पाशार जावन आसा म्हणून. आनी जेजू हे दोळस फेमस जाल्लो, जेजूक मेस्सिया म्हणून लोक सांगतलो. जेजूच्या आजापा वरवीं जेजूचे शिकोवणे वरवीं तो इतलो फामाद जाल्लो की ताका पळोवंक स्वाभावीक जावन हर एकलो अत्रेगून आसलो. आमी आतां कोणी एकलो ना वार्दीक मनीस आमच्या गांवांक आयिल्लो जाल्यार आमी ताका पळोवंक आशेतावने गे. येदोळस आमच्या प्रधानमंत्रीन आमच्या पापा साहेबाक इंडियाक येवंक आपोवणे दिल्ले आसा. आनी जर पापा साहेब आयिल्लो जाल्यार आमकां हर एकल्यांक काळजा भितर एक आशा कंडी जावन उपजात न्ही गे. आमच्या कोडयाळाक आयल्यार सांगचें नाका आमी कंडी जावन वेतेले. हांव पापा साहेबाचेर एक तरी दिस्त घाली हा ताका रूप रूप जीव जीव पळोवया म्हणली आशा कंडी जावन आमच्या ते आसतले. तशेंच जेजू येरिकोक आयलो म्हणटा आसतना जाके वतय ही आशा उपजाली आनी तो ताका पळोवंक धांवन गेलो. आनी एक प्रॉब्लेम आसलें समजो कितें गे म्हळ्यार जाकेव मटवो. आमकां मटव्यांक बारीक कश्ट. जर परवां पाप साहेब आयलो जाल्यार जर आमी पाटल्यान रावल्या जाल्यार आमी कोणाची पाट मांडो मात्र पळोवन पाटी हेजे सोडल्यार पापा साहेबाचो मांडो पापा साहेबाचें थोंड पळोवंक बिलकूल आमकां जावचें ना. त्या देखून आमी थोड्यो कुस्ती करचे पडटात न्ही गे. व्हडल्या बिल्डिंगाक माळ्यार सोडाचें पडटा, माळयेर सोडाचें पडटा आनी असले पर कुस्ती आमी केल्यार मात्र इल्लीशी तरी दिस्ट घालूंक आमकां साथ जाता आनी झाके बी इल्लीशी कुस्ती करता. तो कितें करता की म्हळ्यार त्या जेजूचेर एक दिस्ट घालचे खातीर, जेजूक पळोवचे खातीर, जेजूक पळोवचे खातीर हांवें कितें पुरो करयेत त्या सगळ्या विशयान चिंता आनी रुमडीच्या रुखाक सोडता. हांवें आनी तुवें रुमडीच्या रुखाक सोडल्यार लोक कांय म्हणचो ना. जर चिंत्या हांगासर एकलो व्हडलो ग्रस्त मनीस आसा, व्हडलो नांवार्दीक मनीस आसा, तो रुमडीच्या रुखाक सोडचें म्हळ्यार आसतेत न्हय गे, आसचें ना गे. एक ल्हान भुरग्यान सोडल्यार या आनी कोणी सदारणाच्या एका मनशान सोडल्यार कांय लोक तितलें कांय म्हणचो ना, उलोवचो ना. पूण एकलो नांवार्दीक मनीस ग्रस्त मनीस जर तो सोडत जाल्यार आसतीत न्ही गे. पूण पळया मगाळ भावन आनी भयणीनो त्या जाकेवाची उर्बा इतली गे हाची कसल्याचीच पर्वा करिनासतना जेजूचेर दिस्त घालचे खातीर तो रुमडीच्या रुखाक सरता. आनी आमी पळयता जेजूची दिस्त त्या रुमडीच्या रुखा वयर येता आनी जेजू ताका कितें म्हणटा, जाकेवा सकलो देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. जाकेवा सकलो देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय. हांगासर मगाळ भावन आनी भयणीनो इल्लीशी विचित्र गजाल आसा. आतां कोणें जेवणाक आपय जाय आसलें, आतां म्हज्या घरा हांवें जेवणाक आपय जाय न्ही गे. आतां कोणें सांगल्यार फादर आज म्हाका तुमगेर येवन जेवी जाय म्हळ्यार तें समज जाता गे. आमच्या मतींत समय चिंतू बरो ओ काय
घरा खाईना आनी वो आमगेर जेवनाक येता म्हणटा म्हणून आमी इल्लें पुरपुरता कोणा न्ही गे. हांगासर पळया जाकेव ताच्या घरा आपयना, बदलात जेजूस ताकाच जाकेवाच्या घरा आपोवणें दिता. आनी जाकेव कांय ताच्या आपोवणे तिरस्कार करिना, जेजूक ताच्या घरा तो घेता, जेजूक ताच्या घरा तो घेता. मुघळ भवनो आनी भयणींनो, जेतना जेजू ताका असले एक आपोवणें दिता, जाकेव संतोष पावता आनी जेजूक ताच्या घरा तो आपोवन व्हरता. संतोशान जेजूक तो स्वागत दिता. आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत सत्कार दिवचे एक विशेष रितीचे तो एक वर्तो शगून. आनी हांवें तुमगेर जेवणाक येवचे म्हळ्यार या तुमी म्हाका तुमगेर जेवणाक आपोवचे म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार म्हाका तुमच्या लागीं एका बऱ्या संबंदांत रिगोंक मोन आसा, या तुमकां म्हजे लागीं एक बरो संबंद आसा करूंक मोन आसा. जेवणाक आपोवचें म्हळ्यार तें आनी एकल्या लागीं आमी एका रितीचो एकवट दवरूंक आमी आशेवचें. आमी कोणायक जेवणाक आपयता गे, कोणायक जेवणाक आमी आपयना. जेवणाक आपोवचें कोणा लागीं आमकां संबंद घट करूंक आसा, संबंद दवरूंक आसा, संबंद अभिवृद्धी करूंक आसा, संबंद सुरू करूंक आसा, तसल्यांक आमी जेवणाक आपयता. आनी हांगासर मुघळ भवन आनी भयणीनो, जेतना जेजू जाकेवाक जेवणाक आपयता, जेजू कितें जाकेवाक सांगता, जाकेवा तुजे लागीं म्हाका एक बरो संबंद दवरूंक गस आसा, मन आसा. आय वॉन्ट टू एंटर इन टू रिलेशनशीप वीथ यू, तशें तो म्हणटा. पळय मुखार भवनो आनी भयणीनो, जेजूस पयले मेट काडता आनी जेजूचे हे उलोवणे, जेजूचे ते हजरपण इतले प्रभावीत गे, इतले सक्तेन भरलेलें गे, इतले कृपेन भरलेलें गे, थंयसर जाकेव कितें करता, सरारा देवून येता आनी संतोशान ताका स्वागत करता. आनी लोक परपरूंक सुरू करता तो पत्के मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून. तांणी चिंतलें पत्की मनीस पयसत उरोवंक जाय, पत्के मनशांक सलवासांव ना, पत्के मनशांक देव लेखी ना, पूण हांगासर जेजू ताचें मिसांव कितें गे म्हणून तो परगट करता. तो पत्क्यां खातीर परत आयला, पत्क्यांक सोडवन दिवच्याक आयला, पत्क्यां हांव सोडवन पयस ना म्हळ्यार तें सत ह्या मुखांत्र तो परगटता. आनी जाकेव कितें करता, जाकेवाची प्रतिक्रिया कितें, जाकेवाचो रिस्पॉन्स कितें, तो म्हणटा पळय सोम्या, म्हजे आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटा, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटा. आमी परत जुदेवांच्या चिंतपाक आमी गेल्यावं जाल्यार मुघळ भवन आनी भयणीनो, दुर्बळ्यांक वांटचे म्हळ्यार आमी नित्यवंत जिवीत जियोवचे, दुर्बळ्यांक दिवचो. सुवार्थेंत आमकां जेजून सांगलेलें आसा, कालें करता सरकार दिर्वे पुंजयता, कोण
जाऊन दुर्बळ्यांक दिता तो सरकार दिर्वे पुजयता ते आमी उडास दवरया। आनी आमी पळयता मगळ भावांनो आनी भयणीनो जो देवांच्या धर्मा प्रकार तांचे चिंतपा प्रकार हांवें दळूस म्हणलें दान दिवचें म्हळ्यार नितिवंतपण। आनी हें द्वितीय नियम पुस्तकांतच आमकां वाचूंक मेळटा। जर 15वो अवसर काडलो जाल्यार 11व्या वाक्यांत थंयसर सांगलेलें आसा, वय देखून दुबळे आसतलेच। देवाचें उतर आमकां सांगता द्वितीय नियम पुस्तक 15वो अवसर 11वें वाक्य आयका, वय देशांत दुबळे आसतलेच। देखुनूच हांव तुका फरमायता तुज्या देशांत दुबळो आनी गरजेवंत जावन आसलेल्या तुज्या भावाक तुजो हात सदांच उक्तो आसूं। हें फर्मान आमकां क्रिस्तांवांक दुबळ्यांक दिवचें एक चॉयस न्हय, करियतिया करिनासतना रावेत एक ऑप्शन न्हय, बदलाक देवाचें फर्मान दुबळ्यांक आमी दिवंक आसा, दुबळ्यांक आमी कोमो करूंक आसा, कित्याक देवानच तें फर्मायलां। आनी जाके सक्तणाने चिंच्या प्रकार तो कितें जावन आसलो, पातकी जावन आसलो, कित्याक देवाच्या उपदेशांक तो विरोध वेतलो, देवाच्या फर्मानांक तो विरोध वेतलो। आनी हांगासर आमी पळयता जें कितें फर्मान द्वितीय नियम पुस्तकांत देवान दिल्लें तें त्या फर्माना प्रकार तो कितें करता, तो जेजू लागी म्हणटा म्हज्या आस्तेंतलो अर्दो वांटो हांव दुबळ्यांक दिता। आनी परत आमी ओडोल सांगली उतरां तुमच्या समोर दवरता। जेजू म्हणटा जी कोण दुर्बळ्यांक दिता ती सरकार दिर्वें पुंजयतात। पळया संवसारांत ताणें जायतें दिर्वें पुंजयल्लें, आतां तें सोडून आतां सरकार दिर्वें पुंजोवंक तो मुखार सरता। आनी उपरांत आमी पळयता तो कितें म्हणटा, कोणाक कांय हांवें लुकसान केलां जाल्यार चार वांट्यांनी ताका हांव पाठी दितां। परत मगळ भावान आनी भयणीनो चार वांट्यांनी दिवचें आमी पवित्र पुस्तकांतच पळयता। निर्गमन पुस्तक आमी काडलें जाल्यार 22वो अवसर पयलें आनी दुसरें वाक्य अशें आसा, सोरलेली मोनजात पाडो वा गाडू वा बकरो ताचे कडेन जिवंत आसलेली मेळत जाल्यार ताणें दोड्यान पाठी दिवंक जाय। ताचे कडेन मेळत म्हळ्यार ताणें सोरल्या जाल्यार आनी कोणेंय सोदून काडलें जाल्यार अळे तुजो पाडो या तुजें गाडू आख्या तळ्या एका मनशान सोरलां आनी तुमी वेतात सोदूंक ताणें सोरलां गे या नांगे पळोवंक आनी गोट्यांत बांदलेलें तांकां दिसता। आनी ह्या वेळार ताणें कितें करूंक आसा, एक गाडू या एक पाडो मात्र दिवंक गे न्हय, डबल दिवंक आसा। एक पाडो ताणें सोर नाडला जाल्यार तो पाटेन दिता आसतना ताणें दोन पाडे ताका दिवंक आसात। आनी हांगासर जाकेव तेंस करता सोम्या लागीं म्हणटा जें कितें आमकां आदेश देवान दिल्लो आसा म्हजे मुखांत्र त्या आदेशा प्रकार हांव चलतां। जें कितें कोणाय हांवें लुकसान केलां जाल्यार न्हय एक वांट्यान न्हय दोन वांट्यान हांव चार वांट्यांनी हांव दितां। कोणा लागचें हांवें 500 रुपये सोन काडल्या जाल्यार हांवें ताका 2000 रुपये हांवें दिवचे। हें तो करता। पळया मगळ भावांनो आनी भयणीनो तो म्हणटा हांव आनी मुखार म्हजे जिणयेंत जें कितें हांवें पता केल्लें आसा तें सांगता, जें कितें उपदेसा विरोध हांवें गेल्लें आसा तें पुरो हांव रावयतां। आतां हांव उपदेसां प्रकार जियोंक हांव सुरू करतां। हांव एक नितिवंत मनीस जाता। जर मकळ भवन आनी भयणीनो जाक्यव
शब्दाचो अर्थ तुमी सोदलो जाल्यार हिब्रू भाशेंत जाक्के म्हळ्यार इनोसेंट आनी रायचियस म्हणून अर्थ. इनोसेंट म्हळ्यार एक मासूम, रायचियस म्हळ्यार एक नित्यवंत मनीस. पयलं तो कितें जावन आसलो? ताच्या नांवांक सरी जावन नित्यवंत जावन आसलो गे ना. ताच्या नांवांक सरी जावन तो एक मासूम, एक इनोसेंट जावन आसलो गे ना. आतां कितें करता मोगाळ भावन आनी बेनिनो? ताच्या नांवांक सरी जावन तो नितिवंत जावंक फुडें सरता. दुबळ्यांक दिवन आनी सांगता पश्चाताप ताच्या पातकांक पावन पश्चाताप मात्र न्हय बदलाक जी कितें लुकसाण ताच्या पातका वरवीं जाल्ली आसा ती चार वांट्यांनी फारीक करचे मुखांत्र हें नितिवंतपणाचें जिवीत तो जियोंक फुडें सरता. आमी जायते पावटी पळयता मोगाळ भवन आनी बेनीन, जायते पावटी आमी कितें करता म्हळ्यार सॉरी म्हणून आखेर करता. हांव न्हय गे वय हांवें काडलें, हांवें सॉरी, ह्या कोणाक हांवें लुकसाण केली, आय एम सॉरी, ह्या कुमसार जाता हांव. तितल्यार सोमता पश्चाताप पावता हांव न्हय गे. पश्चाताप मात्र पुरोवंक गे आमकां बायबल तितलें मां सांगता गे सॉरी म्हणा तितलेंच तितल्यारच रावल्यार जालें गे. देवान दिल्ली सोडवण आमकां फावो जाता गे. आमी एक मेट मुखार वचूंक आसा. इंग्लिशांत रेस्टोरेशन म्हणटात या रेपरेशन म्हणटात. रेपरेशन म्हळ्यार कितें गे? म्हळ्यार रिपेरी करचें. जें कितें म्हज्या पातका वरवीं, म्हज्या अन्याया वरवीं, हांवें सोरुल्या वरवीं, हांवें आनी एकल्याचें नांव पाड केल्ल्या वरवीं, आनी एकल्या थंय लुकसाण जाल्ली आसा, आनी एकल्याक नश्ट जाल्लो आसा, तो हांवें समा करूंक आसा, भरती करूंक आसा. सॉरी म्हळ्यार मात्र पावना, तें रिपेर करूंक आसा. सोडून जाल्लें सारकें करून हांवें फुडें वचूंक आसा. आनी जाकेब हेंस करता. जें कितें पवित्र पुस्तक सांगता, जें कितें देवाच्यो आज्ञा आसात, ताचे प्रकार तो जियोंक फुडें सरता. आनी ह्या वेळार जेजू कितें म्हणटा? जाकेबा. अखेरचीं उतरां भोव सोबीत आसात. आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या. आयच्या दिसा हे घडये ह्या घराक बादशावी आयल्या. कशी बादशावी आयल्या? ताच्या घरा जेजू आयिल्ल्या मुखार आयिल्ल्या मुखांतर गी वय ताच्या वरवीं मात्र गे जेजू बादशावी जावन आनी येता वय सांगता. आ जाकेब ताचें जिवीत त्या जेजूक समर्पण दिता. जेजूच्या उतरां प्रकार तो जी येता देखून ते बादशावी त्या घरांत येता. त्या देखून मोगाळ भावन आनी बेनीनो सोम्यान हाडलेली बादशावी आमकां मेळाचे जाल्यार आमच्या घरांत आयिल्ल्या जेजूक आमी घेवचे मात्र न्हय, ताका स्विकार करचे मात्र न्हय. सांगता जी कितें वाट तो आमकां दाखयता, जे उपादेस ताणें आमकां दिल्ले आसात ते आमी पळटा आसतना त्या बादशावेंत आमी वांटो घेता. आयच्या दिसाची सुवार्ता आमकां येंस सांगता. जेजू बादशावी हाण तुज्या म्हज्या घरा मुखार आसा, आमच्या जिणे मुखार आसा, आमच्या मुखार तो रावला. तितल्यार मात्र ताच्या बादशावेंत आमी वांटो जोडता म्हणून जायना. जेतना मोगाळ भावन आनी बेनीनो त्या जेजूचे शिकोवन त्या जेजूचे उपादेस पाळचे मन आमी करता, त्या प्रकार आमी जियोंक फुडें सरता. येदोळू आमच्या पातका वरवीं जाल्लेले लुकसाण आमी भरती करूंक फुडें सरता. तवळू ते बादशावेंत आमी वांटो घेता, ते बादशावेंत आमी पात्र घेता, ती बादशावी आमचे कन घेता. तर मोगाळ भावन आनी बेनीनो हे मिसाचें बलिदान
भेटयतासतना हें आमी स्विकार करया हें सत जेजूबाचे हांवें घेवन आयला तो आमच्या दारा मुखार आसा आनी ताचे वाटेन चलोवन ताचें प्रेरण घेवन ताच्या नियमा प्रकार चलोवन ती बचावी आमची कर्ण आमी घेवया. ह्या खातीर तो देव आमकां ताचो आधार दिवन दी ताची कृपा दिवन दी आमच्या काळजाच्या दारार आमच्या भितर आमचे ते संबंद बांदून हाडूंक येवच्या जेजूतय ताच्या नियमा प्रकार चलोवन आमी ताच्या लागीं तो संबंद बांदून हाडया आनी अशें ताणें हाडलेली बचावी आमचे कर्ण घेवया. देव आमचो भोव काकुळतीचो बाप आमचे मागणी तो आयकता तर ह्या पुरुषताक पावलेल्या ह्या पुरुषताक येवन मागण्यांचो आधार विसारलेल्या हर एकल्यांची मागणी बापाक भेटोवन दिवया आनी थोडी आमची प्रार्थना ह्या वेळार आमच्या सोम्या समोर दवरया. सर्गेच्या बापा पोई सभे मुखेल फोन दिवच्या बाप साहेबाक बिस्पाक आनी सर आत्मी मुखेल्यांक बेसावन दी. पोई सभेच्या सर संध्यांनी पोई स्थानांत मेळिल्ल्या आपोवणी आनी मिसावन जियूंक आनी उजवाडाच्या वाटेन आपले परजे करूंक तूं दया कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या आनी संवसाराच्या सर राष्ट्रांनी खंय द्वेष मसोर आसा थंय मया मोग ओपून संवसाराच्या सर लोकांच्या बरेपण जायशे वावरूंक राज कारभार्यांक आनी लोकांक आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगा जमिल्ल्या हर एकल्याचे वैयक्तीक जिवीत तुका भेटयता हांव. तुका आनी पेल्ल्याक मनवाची नितळ निर्मळ आनी प्रामाणी जिणी जियूंक तुजी कृपा लाभय. तांचे कश्ट दूख निवराय मतीक समाधान दी आनी सर समजतले आनी ताणल्यांतले तेंचे समजतले तांकां निवार म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगा जमिल्ल्या सर पिडेस्ताक आनी कश्टतल्यांक तुजो आदार फावो कर. तुजे कुशे प्रमाणे तांच्या पिडेंतले आनी कश्ट अनवरांतले सुटका दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्ती मौल्यांनी भरिल्ली जिणी जियूंक आनी ती उसाहेक व्हरून अक्रिस्ती भोंवडा सवे मोग सवेन जियोन बरी कुटुंबां आनी बरी समाज बांदून हाडूंक आमकां समेस्तांक तूं फावो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूण शेताक भेट दितल्या हर एकल्याची मागणी स्विकार कर आनी तांची आशा अपेक्षा सुपूर्ण कर. ह्या पूण शेताक अभिवृद्धेक आदर्शिल्ल्या समेस्तांक तुजे भरपूर आशीर्वाद आनी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गेच्या भोव मंगळ बापा आमी तुजे समोर दवरलेली आमच्या बाबा भयणीन विसारलेली सगळीं प्रार्थना तूं दयेन मानून घे आनी तुजो अर्थो आधार तूं तांकां फावो कर. सांत आंतोनीन ताच्या भक्तिकां खातीर करची विनवणी तूं सदांच फळादीक कर. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. भेटयता ही काणेक बापा उंड्या वयनाची भक्तीन समर्पिता ही काणेक मोगाची काणेका संगी भेटयता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणेकी आमची मोगा सोरुपकार जावं तुका भेटोची सर्गींच्या देण्यांनी भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची देणी सबार दिला आमकां मोगाळा बापा अर्गा आमी भेटयता भक्ती नास तुका आशीर्वादा घाल तूं आमचे हर एका दिसा जिणी सुफळ नंदन कर मागता ये बापा. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक
आमच्या आणि अख्ख्या पवी सभेच्या आदावाक सर्वेस पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, तुझे परजेची ही भेटवणी मानून घे. भाग्यवंत आंतोनीचे परबे समयार आम्ही ती तुका समर्पितांव, आणि तिचे वरवीं तुझ्या अपरिमित मोगाची काकुळ तूं भोगूंक आमकां फावो जाव म्हूण मागतांव. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि सासनांच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. आंतोन तुझ्या भक्ताच्या मनान ही परब संभ्रम तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताचे शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आणि भक्तां सांगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोरतू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उन सर्गी तुका जय, उन सर्गी तुका जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उन सर्गी तुका जय, उन सर्गी तुका जय. बापा करस तूं पवित्र, तूंस सगळ्या पवित्रपणांची जर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आम्ही मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण ससंकेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणलें, हो तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणलें, तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नीक कराराचे रगत. पातकांच्या बक्षणे मेळच्याक तुमचे पसत आणि सोमेस्त मनशां पसत तें वरवतलें. हे म्हज्या उगडा सा करात. भावार्थाचो गुट परगटूया. तुझ्या कुरसा आणि पुनर्जीव पोणावर तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा जेजूच्या मरणांचो आणि पुनर्जीवनपणांचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करतांव. आणि हो जिविताचो हुंडो आणि सोडवणींची काल तुका समर्पितांव. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिनवासतांव. आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आम्ही नम्रतेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे प्रितोमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणांसो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीचे काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कार मरिया देवाचे मे सांगाती भगवंत सुसैतीचो पती भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटवती तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुझ्या पुता भरपे त्यास जेसू वरवी त्यास जेसू सांगाता त्यास जेसू तय पवित्रात्म्याच्या एक पणान सर पदवे धार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवंदराच्या ज्ञामनांत धरून ताणें सुशिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार सदा तशे संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचें पदकां बगस आनी आमकां तळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पदकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाठाय कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी ससण्याच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटांत सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट सुलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात वाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकुळत कर देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जीवनांक आपयल्यांत तिणी जावन सुभाग्य सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावोर ना पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया अगणित देवा आमच्या प्रीतीच्या बापा जेजूच्या आमोली कोडी रक्ताच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या तांतो भक्तीन वांटो घेतलेले वरवीं तुज्या सर्गेंच्या संतोषाक वांटो घेवन एक दीस संपूर्णेन आमी दादोशी जावच्याक तुजे तावन हांगा केदेस वेगळी जायना जावंक आमकां कुरपा दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा आमी समेजता दिबेर पुडया सांत आंतोनीचे नोवेन आमी आराम करया सुरविल्ले गीत गाव्या
जी ते सांडल्यार धा कोण दिता लाना वोडा बुजून धाडता संकलींग तो फरमायता आंगल्यां पांगल्यांक भेऱ्यांक पावता के ते सांडल्यार धा कोण दिता लाना वोडा बुजून धाडता नोवेनांचे मागणें पान नंबर 16 येवर्थ्या संता सांत अंथुनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सुख अनवरां देंवसार आनी सोर तरांची वर्साची पिडा पयसरता म्हण उगडास कर तुझ्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसंबळ दर्ये थंड जातात बंदेवाणांच्यो संकली तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुर्डे पळयतात केप्पे आयकतात मणे उलयतात भायर पडल्यो वस्तू मेळटात लांडवड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रासार पैस जातात आनी आमच्या सर गरजां तो पावताय सर पात्यांनी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागतां इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर आमकां जोण दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमेन आमी सुमेस्त बसया आमची तेसावां हांगासर ह्या पुणशेताक भेट दिल्ल्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकांची सर तेसावां सांत आंतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया ताच्या मागण्यांचो आधार आमी विसारया सांत आंतोन देवाक सट मोगासो ताका सट तो लागीं आसा आनी तो आमचे पासत ताच्या भक्तिकां पासत ताच्या मागण्यांचेर आधार दवरलेल्यां पासत विनती करता आसतना आमचे जिणेंत आजापां जातात आमी मागलेलें आमकां फावो जाता यस बाबार्थान यस बरवशान आमचे पासत भक्तिकां पासत गरजेंत आसलेल्यां पासत मागया आनी सांत आंतोनीच्या विनवणे मुखान तांचे जिणेंत आजापान जावं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया एकल्याचो गरज गो विसून वेचाक मागया लिली छाको हिचे भलायके पासत मागया प्रकाश ह्या बाबाक बरें काम मेळच्या पासत मागया एकली आवय आपल्या दुवे खातीर ताणें बरें शिकचे खातीर आनी बरें अंक जोडचे खातीर मागता आमी मागया एका कुटुंबांत बरी भलायकी आनी समाधान आसचे खातीर परगवांत आसल्यांक दीस परतो ग्रास मेळचे खातीर घर बांदूंक सुरू केल्लें तें काम बऱ्या रितीन पोंता पावचे खातीर पांयांच्यो गांठी दूख शुगर फायल्स नॉर्मल जावचे खातीर आमाल पियोवणे सोडचे खातीर एका कर्या देवाक मान दिवचे खातीर चार कुटुंबांनी माया मोग येवचे खातीर दोगांक बरी सैरीक मेळचे खातीर ओवर टायम काम मेळोवन सडीत आदार मेळचे खातीर आमकां दसून आसची कोवीड पिडा संपूर्ण रितीन पयस वेचे खातीर मागया दोगां जाणांक बरें काम मेळचे खातीर घरांत आसच्या आर्थीक समस्या पयस वेचे खातीर मागण्यांचें जिवीत जियोवन देवाचें उतर वाचून त्या प्रकार जियोवचे खातीर वायलेट म्हणलेल्या भयणीच्या घरांत आसच्या आर्थीक समस्या पयस वेचे खातीर आनी तिच्या घोवाच्या कामांचेर बेसांव पडचे खातीर एका बाबाच्या किडनेंत 2 इंच वाडावळ जाल्ली आसा ही पिडा गूण जावचे खातीर विनया रोशन लोबो 2.5 वर्सांचो किडनेच्या कॅन्सरांत कश्ट जाता ताचे कॅन्सर प्रायमरी स्टेजीर आसा ही पिडा गूण जावचे खातीर एकल्यान ताचो राग हगे आनी स्ट्रेस ताचें टेन्शन सगळें
उणें करचे खातीर आनी तें ताचो राग आनेकल्या वयर काडना काडिना जावचे खातीर या दाखयना जावचे खातीर एकल्यान सोसायटी तावन कुमक विसारन एप्लिकेशन केल्लें आसा ते कुमक मेळचे खातीर दराळ बेसावां देवान वचचे खातीर पवित्रत्म्यांच्या देण्यांसो शिबोर लाभचे खातीर एकल्याचे विजाचे समस्या आसात आबू धाबी या बैल्या गांवांक तो पावलेलो आसा सावदी पावलेलो आसा ते विजाचे समस्ये परिहार जावचे खातीर आनी लालो बोमळे भयणीक बरी भलायकी मेळचे खातीर कुटुंबांत सान्यांत कलतेपण येवचे खातीर अमल पिवणे आनी सिगरेट सोडचे खातीर उणें करचे खातीर युवाजन आनी क्रिस्ताच्या उतरा प्रमाणे सलचे खातीर वाडच्या भुरग्यांनी सर्व वायटातावन पयस उरचे खातीर भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर बरी भलायकी आनी शांती समाधान आसचे खातीर हेर जायत्या जाणांनी मागोंक सांगिल्ले आसा तांचो उगडास काडया आमचे इगर्जो पत्येन विश्वासान सांतांतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया एकल्याचे पयशे मेळचे खातीर एकल्याची भायर पडली चैन मेळचे खातीर कुटुंबांत एकलो नैतीक जिणे जिवन आसा ताणे बेगीनच लग्न संबंदांत भितर सरचे खातीर आस्ती पस्ती विशांत आसलेले समस्या परिहार जावचे खातीर भुरग्यांच्या भलायके खातीर जायत्या जाणांनी या आनी हेर गरजां खातीर मागोंक सांगले आसा तांचो उगडास कन तांची मागणी सांतांतोनीच्या पांयांतळ आमी दवरया आमी उबी रव्या सांतांतोनी कडेन मागणें म्हणून ह्या सर गरजांक सांतांतोन विनती कन देवाचो आदार सोन दिवं दे म्हणून आमी मागून आशेवन पातयेणेन हे मागणें म्हणया हे निश्कळपणाच्या दोव्या फुलां दुर्बळकायेचे उंच देखी खलतेपणाच्या नीज आरशा भाग्यवंतपणाच्या प्रसळीत निकेत्रा ज्ञानभरीत सांतोनी देवपुता तुझ्या हातांत घेऊन सुस्वादे उपकार तुका पावसलो तुझ्या कडेन परतून मागता तुझ्या पदवेदार आदारा काल म्हाका खण घे देवान तुका दिल्ल्या सभार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष जावन आसा मुझेर पिरमो दवर आनी हे मुझे व्हड करचे म्हाका पाव सकड अकरा मोग मुझ्या काळजांतलो पयस कर म्हज्या पदकांची करीत दूख आनी देवासोनी म्हज्या पेल्याचो वर्तो मोग म्हाका सोन दी आनी अशें चिन्यंत विश्वासान सुमेंचे सक्रे हांवें कन तुज्या सांगता सस्तांच्या सस्नांक ताका होकळसूंक ताका भोगूंक आनी आनंद दिवंक सरकार सावन म्हाका पावय आमेन केरेकट्ट्याच्या सांतांतोनीक मागणें हे केरेकट्ट्याच्या सरे घरा पदवाच्या सांतांतोनी तुज्या सऱ्या मरिफा तुजे मजत मागून ह्या पुनशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सभार साथी कांदेसो लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सभार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांचे सत्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हण तुज्या लागीं कल्तेपणे मागता हांव ह्यो आमच्यो सोर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळतदार देव ते मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतलें विघ्नांतल्यान वरांतलें पिडेशिडेंतल्यान वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवा ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्रत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांतांतोनी आमा पासोत विनती कर प्रार्थुया
सर पदवेदारा देवा तू एक विचित्राने आजापा करता है आम्ही तुझे कड़े परतून मागता हूँ तुझो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसानस्ता सांभाळली तशे आम्ही त्याच्या पुण्यावरवीं आणि देखेवरवीं सदां काळ तुका हो ग्लाब देऊक आणि वर्णूक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर आम्ही मागया. जर आम्ही पिडेंत आसाव आमची पिडा सांत आंतोनी समोर दवरया. आमच्या कुटुंबांत आमच्या सैऱ्यांदऱ्या मध्ये आमच्या इश्टा इश्टिणी मध्ये कोण पिडेस्त आसान कोणा भलायकेची गरज आसा व्हड व्हड पिडा आयिल्ल्यो आसात कॅन्सर तसल्यो तसल्या सगळ पिडेस्तांक देवा समोर दवरया आनी तांचे पासत मागया. सोम्यांचे नावी आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू. सर पदवेदार आणि सासण देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कसलोच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आणि वडा मोगान सांभाळताय. ह्या तुझ्या विश्वास साकरांचे तुझे दयाळ दिश्ट घाल. सर बांधपासांतले तांकां सोडय मोतीचे आणि कुडीचे सर दोग तांच्या तान पैस कर. तुझे अगणित काकूळ तुझेर पातेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुझ्या भक्ता पदवाच्या भगवंतांतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशेतांत तुझ्या दैवीक सहवासाचो संतोष आणि समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणलें दादोसकाय तांचे जावं दी. अशें शांती जोडुलीन तीं तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतान जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करू. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरू. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. आजा पागरन जालय मोगाळ पावलय तू सगळ्या जिणेन पयणा दोतन तूं जालय स्वादी जिंजेलय क्रिस्ता मोगान वेंगून धरलय सांतांतोनी वर्ती तुजे देणी आयल्या तुजे लागे भक्तीपणी सांतांतोनी मागता कालतेपणी दी आमकां समजणी बर देण्यान मोगाळ पुत्रा सवे आमकां मरे आशिर्वाद देव आमकां